यांजो बरें दय दित तुका खावपा अंडा मागी फाल्यां वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो गरमी इतली जावपा लागले न्हू सांगू शकना हांव इतली गरमी आनी पळया फेस कितें जालो तो विचित्र दिसता म्हाका पयल्या शायनिंग मारता. ओके सो आयज न्हू हांव करना मिस्टर करता आयज चिकन बिर्याणी. सो हांव हेल्प करतलें मातशें कांदे बीन हांव चिरचें ना कित्याक म्हजे कांदे रोखडे दोळ्यान वयता. सो आतां दाखयता तुमकां कितें कितें हाडला सगळें सामान. कशें आमी कशी करता आमी सिंपल पद्दतीन करता चड व्हडलेशे अशें हाय फाय करचे ना. चिकन दम बिर्याणी असली बीन न्हू डायरेक्ट सिंपल चिकन बिर्याणी करता. तेका लागून चिकन घेवन येयला तो आतां सकाळ फुडें वचोन आनी दाखयता पळया चिकन. सो आतां कितें कितें घालपाचें तें सांगता तुमकां हांव. वाज येता तुका हा मोबायल दवर म्हागेलो दवरता काय ना रे आयको येता बानियन कितें जालां पळय तें हो पावलां तें दवर माय मोबायल सगळो चार्ज काबार करून दवरता. गायज सगळ्यां पयलीं आमी घालया लसूण आलें कोथमीर आनी 3 मिरसांगो घातले इल्लेशें उदक घालता आनी वांटून घेता. गायज पेस्ट केली हांवें ही पळया आतां वत्ता हांगा चिकनान. सो 1 चमचो हळद घालुया 1-1.5 चमचो मिरची पावडर 1 चमचो मेन इंग्रेडियंट दही मॅरिनेट करपाक लागून मीठ घालुया. हो पळया एव्हरेस्ट चिकन बिर्याणी मसाला हाडला तो सुद्दां इल्लो घालता. लिंबूकार रस इल्लोसो पिळुया लिंबू आनी धनिया हे कितें म्हणटा तें पुदिना घालूना हांवें. पुदिना एक्चुअली मसाल्यान सुद्दां आसता सो पुदिना आसूं म्हटलो या मॅरिनेट करपा दवरुया. फायनली हांव कांदो जो आसा फ्राय केल्लो तो इल्लो उडयता हांगा मॅरिनेट केल्लो हितून टेस्ट येवपाक. सो गायज हितून इल्लेशें ओतता हांव तेल इल्लोसो धनिया पावडर घालुया. गडबड जाली सगळी सो फटाफट हांवें हांगा तेजपत्ता 2 घातले उदक पयलीं तापोवन दवरलेलें आनी लवंगां घातली मिरयां घातली वेलच्यो घातले 2 आनी लिंबू पिळा आनी कितें केलां ओके जालें आनी मिरयां 2 घातल्या ती सांगलें तुमकां हांवें आनी उदक तापलें आनी खतखतलें आनी तितून आतां हांवें तांदूळ घातल्या. मीठ इम्पॉर्टंट इंग्रेडियंट आनी इल्लेशें तूप घालता. गायज तुमकां हांव बिर्याणी दाखोवपा आशिल्लें पूण बिर्याणी कशी म्हाजे कडेन जायना म्हटल्यार करता हांव तशी केला हें केलां सगळें. आतां कुकर आयदनूय मेळना जाल्यार म्हाका व्हडलो तोप खंय त्या तोपान कितें तरी तेल घालून दवरलां भरपूर. सो कुकर काडचो पडलो म्हाका आनी हें केलां आतां कांदो तळसुपा घातला अर्दो आनी अर्दो तो फ्राय केल्लो तो तितून घातला मॅरिनेट केला तितून आनी शीत बीन तयार करून दवरलां. सो हो खंय तरी पळो कितें तरी ताका तें मिटींग कितें आसा दिसता ग्रुपाची कसली सो तो थंय गेला आनी फाल्यां कितें हें आसा तेंगेलें कितें तरी आसा. सो हें म्हाका म्हणपा तूंच कर कितें करपा तें. सो आतां करता कितें जाता जावं आनी कांय ऑप्शन ना. पयर हांवेंनूच ताका फुलयल्लो आमी बिर्याणी करया म्हणून हांव म्हणपा लागलो आनी तूं करतलो मरे हय म्हणून सांगलें म्हाका. आनी सकाळीं सुद्दां कांदो बीन फ्राय केला आनी गेलो खंय तरी आनी परत आतां कॉल केलें म्हणटा आपूण मातसो बिजी आसा म्हणपा लागलो येता तूं कर म्हणपा लागलो तितलें म्हटल्यार. सो कितें म्हाजे कडेन कशें जाता तशें करता म्हाजी तकली चलना आतां सद्याक कितें करता आनी कितें म्हणून म्हाका कांय खबर ना कितें जाता ती जावं म्हणटा आतां जाली तशी आनी अयेंच एक वाटी पळोवया म्हाका भूक लागलें म्हणून आनी बसलें हांव सुशेगाद रिल्स पळयतालें तें पळयता पळयता थंय केन्नाकूच 12 जाली. सो आतां फटाफट करता तयारी जाली म्हाजी ऑलमोस्ट बिर्याणी जातली आतां हें शिजोवपाचें उरलां तें कितें तें मॅरिनेट केलां तें. हांवें अर्दो तळसुपाक घातला हांगा
कितें जाता म्हणून म्हाका खबर ना. आतां हें जें आसा हें मॅरिनेट करपाक दवरलें तें घालता आतां तितून. भट स्वाहा. ह्या दिसांनी पयला आसता तुमी म्हाजे चडशे ब्लॉग्स ट्रॅव्हलिंगूच आसता म्हटल्यार खंय वयता भोंवपा बीन आनी ह्या दिसांनी हांवें किचनान येवपाचें चडशें सोडलां. म्हाका बेज्जार येता रांदपाक म्हणल्यार इतलें आळशी जालां हांव सामकें. आनी म्हाका आतां कितें करप म्हणल्यार इतलो वाज येता न्हू म्हाका ते रेसिपी पळोवपाकूय नाका आनी करपाकूय नाका आनी गरमी जाता एक वाटी इतली सामकी. सो पळय आतां पसारो कितलो जालो तो. आतां हें बिरयानी करप म्हणल्यार कितें कितें आयदनां कितलीं आयदनां आनी कितें कितें जालें कशें उडयलें तें हांवें. हितून कितें आसा हितून कांय ना पण तांदूळ धुवन उडयल्ले हें आयदन धुवपाचें आसा. आनी हें पळय हांगा कितें केलें तें कांदो उदक फ्राय केल्लो आनी हांगा कितें आसा हांगा उदक भरून दवरलां आनी हें आयदन धुयल्या अर्दी हितून सगळें मिक्स केलां. हांगा शीत तें वाळून दवरलां. सगळें पसारो पसारो हांगाय बीन पसारो सगळो हो पळया हो काडपा जाय म्हाका आतां. सो अयांश भायर बसोन थंय ऑर्डरी सोडटा. आयकया कितें सांगता तो. अयांश कितें म्हणटा रे. कितें कितें अंडा करू आनी बिरयानी कोण खातलो. चिकन बिरयानी. टकलू पडला पळया कसो हांगा सुशेगाद बरें मजा तेगेली सुशेगाद हांगा टीव्ही लावन बसला कसो. ही उशी बिशी कशी वडयल्या पळया तेणें. स्कॅरी एंटिटी आनी स्कॅरी एंटिटी. अंडा हांव अंडा करना. येयलो येयलो खड्डो. हांव करना अंडा. आय आवय दुखता थापटा. असली थापटा दुखतात वयाच्याली इतलो बारीक शड्डो आसा पूण सामकी चुरचुरता सामकी. आतां ताती हाडपाक गेला फ्रिजांतले. अरे बिरयानी केल्या चिकन बिरयानी. आयज अंडा नाका चिकन बिरयानी केल्या. आवय पळया गायस कसो मारता पळया म्हाका खड्डो पळया. पळया कितली बारीक ती कसली कावळ्याची तांतयां काय कसली तांतयां तीच कळना म्हाका. ही दाखयता तुमकां कितली बारीक आसा ती तांतयां. ही पयर मायन हाडल्या. ही पळया कितली बारीक तांतयां तुमकां ती मोबायलाचेर तितली कळचें ना पूण बारीक आसा तांतयां सामकी. सो बिरयानी हांव कितली वर्सांनी करता आसतली खबर ना म्हाका केन्ना केल्ली ती. खूब वर्सां जालीं. पयलीं आमी त्या घरा कडेन आसताली न्हू तेन्ना आमी अंडा बिरयानी बीन चडशी करतालीं. मागीर बिरयानी बीन केल्ली हांवें आनी हांगा सुद्दां हांगा एक फावट केल्ली दिसता पूण म्हाका ती याद जायना कशी केल्ली ती. सो हांवें युट्यूबार पळोवन कशी तरी केल्या. आतां कशी जातली आनी कितें टेस्ट येतलो म्हाका कांयच खबर ना कशी जाता ती जावन. गाय चिकन शिजत येयलां. सो आतां हांव न्हू तांदूळ घालता इल्लें करून. ते आतां म्हाका एक हातीन जायना ट्रायपॉड खंय उडयला म्हाकाय मेळना. सो आतां शीत जें आसा इल्लें करून ट्रान्सफर करता. सो रायस घातला हांवें आतां वयल्यान कोथमीर घालता. गायज फटाफट निवळ केलें सगळें हांवें किचनान. सगळें कितें कितें कानो बिनो कितें पडलेलें तें काडलें. हांगासर निवळ केलें हांगासर निवळ केलें आनी आतां फक्त 2 आयदनां कितें उरलें हांगा आनी हो कुकर ऑन आसा. कितलो टायम लागतलो म्हाका कांयच आयडिया ना आतां. सो कुकर आतां बंद केला आनी 5 मिनटां बसता हांगा. भायर वचत जाल्यार अयेश म्हाका तांतयां करून दी म्हणटलो. सो मातशें रिल्स स्क्रोल करता बसोन हांगा आनी मागीर जेवता थोड्या वेळान. गरमी आतां सामकी आनी म्हाका थरथर येता भूक लागली म्हाका. जेवया. हे पळय दय आसा दयान जेव बरें दय दिता तुका हांव खावपा. अंडा मागीर फाल्यां. सो गायज बिरयानी रेडी जाल्ली आमची आनी हें पळया दय घातलां हांवें इल्लेशें घेतलां आनी तें आतां हांव हें बीन करपाची भानगडी पडलो ना. रायता सामकी चुरचुरोन भूक लागली म्हाका. थरथर येता म्हाका. आतां अयांशा पयलीं बरयता आनी मागीर हांव जेवता.